बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभी आसूं। आमचो भाव आपले संसारांत जिवीत आणि कार्य सोपून बापाशी आयज गेल्लो आसा। देवान ताका फावो केल्या लांबीक जिविता खातीर आणि जिवितांत ताणें शिपटो दिल्या बरेपणा पासत देवाक आणि आमी दिनवास या आणि जिविताचे पावंडे उतरताना ओस्कतायेन आदारलोले चुकीची माफी दिवन सासणाच्या जिविता पावय आणि ताच्या भुरग्यांक भावा भयणींक आणि घोरच्यांक हे मरण भावार्थाचे आणि बोरवासाचे नोदरेन मानून घेवन ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान कतकतायेन मागुया। बाबा भयणो, आतांच आयकल्ल्या ह्या सुरवातेच्या उतरांनी भावार्था विशीं आमकां सांगलेलें आसा। आमचो भावार्थ पयले सुवातीर मनीस मरता तेन्ना ताका सासणाचें जिवीत आसता, हें सुरवातेच्या उतरांनी सांगिल्लें आसा। जें कितें आमच्या बाबाक फुडें असोक्ताय आसली ती देव ताची असोक्ताय पातकां भोगशितलो म्हूण आनीक एक आमचो बाबार्थ आमकां सांगता। आनी तिसरे सुवातेर ह्या सुरवातेच्या उतरांनी उद्गारलां ते भाशेन आमकां बुजवण दिता, देव बुजवण दिता। हे देवान ह्या सोंपून गेल्ल्या बाबाच्या फॅमिलीक बुजवण दिवची आनी तांकां देव बुजवण दितलो म्हूण आमचो बाबार्थ आमकां परतून उगडास करता। लेट अस सेलेब्रेट आ फेथ एज वी टेक पार्ट इन दीस होली युक्रिस्ट। हे आमच्या बाबार्थाचें देणें आमी समरूंबया। देवान आमकां सगळ्यांक बाबार्थ फावो केला, देवाक आर्गां दिवया। आनी आमच्या सोंपून गेल्ल्या बाबाक बेगीनूच सर्गींचें सुख फावो कर म्हूण ह्या मिसान कतकत्यान मागुया। आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओडकून घेवया। हांव पातकी सरपुजदार देवाक म्हणिल्लो सगळ्यां उचारून सांगता। मनाच्या दुरांतपणान उचारून वायट धरून बरे सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत। अपराध ह्या पासत पेग्यान सदां सांगपार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव बाबा म्हणिल्लो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्थळांत देवा लागीं प्रार्थना मागता। सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं। आमी तुका नमस्कार करता,
आमी तुका दीन वास्ता तुझा दोन वैभवा पासो आमी तुका वाकाटा मोईमा देवा उसोर्गी आनी शांती ताचा इस्टा सोसारे Jesu Christa, Papa Chai Vyasmuta, Somya Deva, Deva Cheshele, Do Sosarache, Pap Katai, Amchi Gavlut, Gavlutkur, Tum Papa Chau Svya Postai, Amche mane ai konde moi ma deva un sorri ani shanti dasai sa sosari ki ta povita tmia sangati deva bapa ci moi me Jesu Christa eklos tu povita Eklots du Ishvor, Eklots du Parmeshvor. Moi ma deva, un sorgi ani shanti tacha ista sosari. Amen. Pratunya. देवा सर्व वस्तूंच्या रोशणारा आणि सांभाळणारा आमचेर तुजी दोयाळ दिश्ट गाव सगळ्या काळजांत तुजी सेवा करून तुजें बोक्षणें जोडूंक आमकां फाव कर आनी सोंपून गेल्ले आमच्या बाबा हिपोलिताक सर्गींचें सुख फाव कर आमच्या असोमियांत तुज्या पुता येसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी रासूर चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप सर्वेस्परा दुनिया म्हजे कान उगडल्यात हांवें जाल्यार परतें बॉल करूंक ना कोरसरून हांव वचूंक ना म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली म्हजे खाड पिसुट्टेल्यांक म्हजे पोले दाखयले म्हज्यो केडण्यो कोत्तेल्यांक आनी म्हजेर तिपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड दापूंक ना सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां हांव लोचेक पडचो ना म्हूण हांव बरो जाणा म्हाका न्हीद करून दिता तो हांगा लागींच आसा कोण म्हजेर घाराणां करता जायत होय जाल्यार बरोबर नीती सोबे मुखार वचुया कोण म्हजेर आड करता जायत तर ताका म्हजेशी येवं दी दोनी सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता कोण म्हजेर कास्तीचें फोणमोण मारूंक फुडें सरतलो देवाचें उतोरें आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्या सगळीं पोतून म्हणया जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्या सर्वेस्पराच्या मोगान म्हजें कालीज बोल्लां कित्याक म्हजी विनवणी ताणें आयकून घेतली हांवें ताका उलो मारलो त्या वेळार ताणें म्हाका रोखडोच कान दिलो जबाब जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्वराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्या मरणाच्या फासांनी म्हाका वेडो घालो नरकाचो आकांत म्हजेर आयलो
गोती दुखीन हांव बुडलो तेन्ना हांवें सर्वेस्पराचें नांव घेतलें सर्वेस्परा म्हाका निवार जबाब जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलताव सर्वेस्पर प्रमाणीक आनी दयाल आमचो देव माये मोगान भरलोलो सर्वेस्पर साद्या बोलांचो आस्कारी हांव निराशी आसलो ताणें म्हाका वाटायलो जबाब जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्यांव ताणें म्हाका मरणांतलो वाटायलो दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काडल्यांत आनी आलडून पडोना जावंक म्हजीं पावलां राखल्यांत जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार चलतलो जबाब जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलतल्यांव बागीवोन जाकोबाचे चिटीवेले वाचप म्हज्या भावा भयणीनो म्हाका भावार्थ आसा अशें कोण एकलो म्हणत पळोवन कोरण्यांनी तो आपलो भावार्थ दाखोना जाल्यार कित्याक उपकारत हो भावार्थ ताका तारण दिवंक शकता एक भाव व भयण विंगली भोंवतात आनी तांकां दिसपटो ग्रास ना आनी तांकां तुमचे मदलो कोण एकलो अशें म्हणटा म्हणून समजात सहजकायेन वचात गरमेंत कितेंय आंगाक घालात आनी पोट भर जेवात पूण ह्या तांच्या कुडीच्या गरजांक तो पावना जाल्यार कित्याक उपकारत भावार्थाये विशीं अशें घडटा कोरण्यो ना जाल्यार भावार्थ मेलोलो घडयेक कोणूय म्हणत एकल्याक भावार्थ आसा दुसऱ्याक कोरण्यो आसात तूं कोरण्या विणे तुजो भावार्थ म्हाका दाखय आनी हांव कोरण्या वरवीं म्हजो भावार्थ तुका दाखयतलो देवाचें उतर हें आमी शुभ वर्तमानांक उबी रावया दुसरी खंयचीच वडवीक मागिना हांव म्हाका जेजू तुजो खुरी सगली म्हजी आशा तुजे खातीर खुर्सार मेला म्हजो संवसार तुजेच खातीर हांवूय संवसाराक मेला खुर्सार सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं मार्कू पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेसू शिसांक घेवन फिलिपाचे सेसारच्या प्रांतान पडटात ते गांवांनी भायर सरून गेलो आनी वेतना आपल्या शिसांक ताणें अशें विचारलें लोक मनशाच्या पुताक म्हाका कोण असो दवरता तांणी परती पाडून म्हणलें थोडीं जाणां स्नान दातार जुंव एर एलिशा दुसरी प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात तेन्ना ताणें तांकां विचारलें तर तुमी म्हाका कोण असो दवरतात पेद्रून जबाब दिवन म्हणलें तूं क्रिस्त तेन्ना आपणा विशीं कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण कोरायेन ताणें तांकां हुकूम घालो मनशाच्या पुतान जायतें भोगूंक जाय जाणट्यांनी पुरोम याज्ञिकांनी आनी धर्मशास्त्र्यांनी ताका भायर रावंक जाय आनी जिवेशी मारूंक जाय
आनी तीन दीस जातोच तो परतून जिवंत जावंक जाय म्हूण तो तांकां शिकोवंक लागलो. आनी हें ताणें उक्ती सांगलें तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू ताका उलोवंक लागलो. पूण ताणें येवन आनी आपल्या शिसांक पळोवन पेद्रूक बोबाट केली म्हणून म्हजे पाटीसोर सोयतना तुका देवाच्यो न्हय बगर मनशांच्योच वस्तू आवडटात. लोकांक आनी आपल्या शिसांक बरोबर आपोवन जेसून तांकां म्हणलें कोणाक म्हजो पाटलाव करची खुशी आसत. ताणें आपणाकूच पाठ करची आपलो खुरिस्त घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. आपली जीण सांबाळूंक सोदीत तो मनीस ती ओगडायतलो. पूण म्हजे खातीर आनी शुभ वर्तमाना खातीर आपलें जिवीत ओगडायता तो मनीस तें सांबाळटलो. जेसु क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने मोगाळ बाबा भयणो, आमी ल्हान सुकुल्लीं भुरगीं कशीं दोतोन शिकता तेन्ना पयली मुडावी दोतोन शिकोवन आमकां हाचे विशीं जबाब सोदूंक लायता. मनीस संवसारांत कित्याक येता? एका जबाब म्हणल्यार आमच्यांनी अशें दिवंक घडटा ल्हान सुकुल्ल्या भुरग्यांचो जबाब कसो. पयले सुवातेर मनीस संवसारांत येता देवाचे पदवेकूच लागून येता. कित्याक देव जावन आसा सर्व रचणार आनी सांबाळणार. आईच्या जोमांत प्रार्थनान आमकां तेंच मेळ्ळां सर्व पदवेदार रोचणार आनी तो जावन आसा सांबाळणार. आनी देखुनूच देव सर्व पदवेदार रोचणार देखून मनशाक रोचता आनी संवसारांत धाडटा. दुसरे सुवातेर देव मनशाक संवसारांत कित्याक धाडटा? देव मनशाक संवसारांत धाडटा आपलो मोग ओदीक उनबोवंक, आपल्याचेर बाबार्थ ओदीक तिरगोट करूंक आनी होच बाबार्थ मनशान पुरगोट करूंक. देखुनूच देव मनशाक संवसारांत धाडटा. आनी तिसरे सुवातेर देव मनशाक संवसारांत धाडटा जाल्यार बाबार्थान आपल्याक संवसारांत पुरगोट केल्या उपरांत परत मनीस आपल्या सरशीं येवपाक. हेतून बाजू मनीस जर तर संवसारांत आसा जाल्यार बाबार्थाचे नदरेन ह्यो तीन वस्तू घडटात. पयले सुवातेर आमचो बाबार्थ आमकां सांगतलो देव आमचो रोचणार, देव आमचो सांबाळणार, देवाचे पदवेन ह्या संवसारांत आमी येता. ह्या संवसारांत जियेता आसतना ह्या देवाचो मोग आमी ओदीक अनुभवता, ताचेर बाबार्थ ओदीक तिरगोट करता आनी होच बाबार्थ धरून आमी देवाशी जिवीत सोंपल्या उपरांत परतून देवाशी वेता. हो जावन आसा आमचो बाबार्थ. एंड वी सेलिब्रेट दीस फेथ वेन एवर वी अटेंड मास. आमी मिसान वांटो घेता तेन्ना आमी ह्या मिसांत हेंच होच बाबार्थ आमी समरुमता. आनी जो बाबार्थ आमी हांगासर इगोरजेन समरुमता तो बाबार्थ आमी चालत्या जिवितान इगोरजे भायर कपेला भायर जियोंक जावो आनी तो पोरगोट करूंक जावो. ही जावन आसा आमची मुडावी दोतोन, आमच्या धर्माची मुडावी शिकोवण. आईची तीन वाचपां आमी आयकल्या, ही तीन वाचपां आमकां हीच शिकोवण परतून फावो करता. आईचें पयलें वाचप इसायास प्रवादाच्या पुस्तकांतलें विचून काडलें. ह्या वाचपांत आमी सोंसतल्या चाकराची खबर आयकल्या. कोण भाशेन हो चाकोर सोंसतलो ताची जायते जाण खेबाळां करतले, ताका जायते जाण त्रास करतले, ताच्या जिवितार मारामारी हाडटले. पूण सगळें करता आसतना हो चाकोर सोंसतलो चाकोर बाबार्थाचो मनीस, बाबार्थाचो चाकोर तो. आनी बाबार्थानूच सगळें सोंसतलो. कित्याक ह्या चाकराक कोर बाबार्थ आसा. हे सगळे त्रास कोस सोंसल्या उपरांत आटे विटे काडल्या उपरांत आपली पोरजेची सुटका जातली.
देखून ह्या बाबार्थान बरोवन हो चाकोर संस्था आनी तो संस्थलो म्हूण आईचें पयलें वाचप आमकां उगडास करतालें. संस्थाच्या जिवितान कितें घडटा तें आमी आईचो जबाब आमी तो उद्गारला. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलतले. हांव जो कोण बाबार्थाचो मनीस, जो कोण संस्थलो मनीस, तो सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार चलतलो. केद्दे व्हडलें भाग. आईचें तिसरें वाचप शुभ वर्तमान मार्क प्रमाणे विचून काडलें. ज्या संस्थेल्या चाकराची पयल्या वाचपान खबर करून दिल्ली आसा तो संस्थलो चाकोर आपूण म्हूण जेजू शुभ वर्तमानान शिसांक आनी पोरजेक उगडास करता. जेन्ना जेजू आपल्या शिसांक प्रश्न करता, मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदोरता, म्हाका तुमी कोण सोदोरतात, तेदे वेळार शीच जबाब दिता आनी म्हणटा, तूं कोण कोण म्हणटा एलिजा, कोण कोण तूं म्हणटा एक जुवां बावतीस परतून आयला, कोण कोण म्हणटा तूं एक प्रवादी. आनी तेदे वेळार तांच्या बाबार्थाची तपासणी जेजू करूंक सोदता आनी म्हणटा, तुमकां हांव कोण, तुमी म्हाका कोण सोदोरता. आनी पेद्रूचो जायतो बरो बाबार्थ, बाबार्थान बोललो जबाब, तूं क्रिस्त, यू आर द एनॉयंटीड वन, यू आर द क्रायस्ट. आनी बाबार्थान बोललो जबाब पळोवन जेजू खुशाल जाता. पूण उपरांत जेजू आपल्या दुखाची खबर सांगता, संस्थेल्या चाकराची खबर करता. आपल्याक मनशाच्या हातांनी घालतले, म्हाका कुरसार मारतले, हे संसप सगळें दाखोड करता तेन्ना पेद्रू निशेध मारता आनी म्हणटा, ना अशें केन्नाच घडचें ना. आनी तेदे वेळार ह्या पेद्रूचो बाबार्थ जेजू परतून जिवाड करता. पेल्यान सोर म्हजे सोशिलो सोयताना अशें म्हणून पुर्यान जेजू ह्या पेद्रूक परतून जागयता आनी म्हणटा, देव जावन पुर्यान हांव मनीस कसो जायतो सोंसतलो. आनी सोंसल्या उपरांत सगळे त्रास कोश काडल्या उपरांत हांव मनशाची सोडवण करतलो, तांकां पातकांतली सोडवण मेळटली. हो बाबार्थ तीर गोट बाबार्थ संस्था आसतना पुर्यान पेद्रून गोट सांबाळचो म्हूण जेजू तांकां उगडास करतालो. बाबा भयणो, मनीस संवसारांत कित्याक येता, कितें करता आनी उपरांत कितें जाता तें आमी बारीकसाणेन हाचेर नदर मारलोली आसा. जें कितें आमी हांगासर नियाळ्ळां तें आमच्या ह्या बाबा सोंपून गेल्ल्या बाबाच्या जिवितांत दुबाव बीन घडलां. थंय जर तर ह्या संवसारांत जल्मांक आयलो जाल्यार देवाचे पदवेक लागून देवसर्व रोचणार देखून देवान ताका रोचलो आनी ह्या संवसारांत धाडलो. संवसारांत आसा कितलींशींच वर्सां तो जियेलो, आपले फॅमिली सांगाता आपल्या घरांत, घरा भायर. आनी असो थंयसर ताणेंगुडे दुबावीण ह्याच बाबार्थाची संभ्रमणी केल्ली आनी तोच बाबार्थ जियेल्लो आनी पोरगोट केल्लो. म्हणटकूच देवाचो मोग अनुभवलो, ह्या मोगान तीर गोट बाबार्थान तीर जाल्लो आनी होच बाबार्थ दुसऱ्यांक पोरगोट केल्लो. आनी सो शेवटी मेल्या उपरांत आतां ताचें कितें घडटा, कितें जाता, आनी तें म्हणल्यार तो परतून बापाशी वेता. ह्या संवसारांतले सगळो वावर जबाबदारी उपाडल्या उपरांत आज तो परतून बासायल्ल्या बापाच्या घरान परतून वेता. आनी देखूनच हो जावन आसा संभ्रम, इट इज अ सेलेब्रेशन. ताज्या सगळ्या असल्या बाबार्थाच्या जिविता पासत देवाक आर्गां दिवया. आनी आमकां बाबार्थ सांगता ते भाशेन ताका जर तर कसल्यो असोक्त आसल्यो जाल्यार सगळ्या बऱ्या जिविताचो फोड कसो, आमच्या मागण्यांचो फोड कसो देवान ताका आपल्या सर्गींच्या राज्यान घेवचो म्हूण हे मिसाचे भेटेन आमी मागता. ताचें जिवीत त्या संवसाराक सोंपलें आनी तो नव्या जिविताक भितर सरलेलो आसा. आमी आज पर्यंत जिवी आसा पळय तीं आमी आमकांच परतून उगडास करता. देवान तुका आनी म्हाका रोचला, ह्या संवसारान आमी ताचो मोग अनुभवूंक, ताचेर बाबार्थ ओदीक थीर घोट करूंक आनी हो बाबार्थ ताका ताच्या नांवान पोरगोट करूंक. आनी आमी मेल्या उपरांत देवाक परतून भेटोवंक, देवाच्या घरान वचूंक हो जावन आसा आमचो बाबार्थ. ह्या बाबार्था प्रमाणे आमी ह्या संवसारांत जिवी आसा ताणी जियोवंक प्रयत्न करुया. आनी ह्याच बाबार्थान बरोवन देवाक जाय तसल्यान जिवीत जियोवंक आमी वावरुया. हेंच करूंक आमकां सगळ्यांक
कुरुपानी गोठाय फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमी खतखत्यान मागुया. सगळीं उबी रावया. आमी बाबार्थाचे वयर नियाळ केल्लो आसा. आमी आमचो बाबार्थ कितें पळय तें जाणाव परतून आनीक एक फावट सगळे लांबिकायेन कालतिकायेन आमचो बाबार्थ सोबे माजार आमी परगट करुया. सत्मानतान देवाक सगळ्या बाबार्थान बरोवन मागलेले मेळटा म्हूण ओडखून घेवन आमच्यो गोरसो आनीक एक पावट बाबार्थानूच देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपले परजेक मरण म्हणल्यार एक शेवट न्हय पूण देवाच्या घरांत भितर सरूंक वाट म्हूण तांकां शिकयल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. कोश्टांत दुखीन आदोळले मोदे भावार्थान आनी बोरवाशान वेल्ल्या जिविताचो मुकूट सोर्गीची शांती आनी वैभाव आमच्या भावाक फावो कोर म्हूण मागुया. दुकान सुस्कारतल्या ताज्या भुरग्यांचेर तुजी नोदर घाल. तांच्या मोगाचो बापूय ना जावन तांचें घर रितें जालां. तूं बापा तुजी मोगाची आसलें तांचे भोर हें तांचे दुखी वरवीं तांचो भावार्थ ओदीक गोड जावं तांचो बोरवासो ओदीक वाडोवं आनी प्रिती मोगान तीं एकामेकाक ओदीक वेंगूं म्हूण आमी मागुया. सुरीच्या देवा बाबा आमची मागणी आयकून घे. सुरीच्या देवा बाबा आमची मागणी आयकून घे. सुरगींच्या मोगाळ बापा मागलेले मेळटा म्हूण आमकां खोर बावार्थ आसा देखून ह्याच बावार्थान आमच्यो गोरजो तुज्या मुखार दवरल्यात. ह्या मागण्यांक तूं दोयन खान दी. सोंपून गेल्ल्या आमच्या बाबाक तूं सोर्गींचें सुख फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. बेटोनी वेल्यार आमी गीत घेवया बापा काकलुतीन पळे C7 पेज नंबर 31. Thank you.
बाबणीनो यामचे बलिदान सर्व पदवीदार दया बापाक मन तसले सावण मागुया सर्वेश्वरा आमच्या कोणवाडाई बापा तुझ्या पुता हिपोलिटाच्या सोडवणे पासत आम्ही तुका हे बलिदान समोर पिताव जेसूक आपलो सोडवणदार म्हूण ताणें ह्या संवसारांत मानून घेतलो तर तो ताका दोळ मनसुबेदार कसो आतां मेळूं म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागतांव त्याच क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं आमची काड सावं बारूं या सर्वेस्परक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्पर पवित्र बापा सर्व पदवीदारा आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थाय जेसू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आम्ही दुखा दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगलें तुवें रोचलाय वेड काड सगलें तुवेंच थारायलाय पूण मनशाक तुज्याच सारक्याचो रोचलोय आनी आख्खी आख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय आनी जेसू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुजे जाणवायची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें वेजमितां वाकडूंक तुजे रोचणेचो तुवें मनशाक कारबारी नेमलोय देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरेन गायतांव तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्याचे येशू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलीच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खुंची. तेच परी जेवण सातूच ताणें कालच घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात, ही मोशा रोगताची कालस, नव्या आनी सासनीक कोर्राचें हें रोगोत, पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें मोशा उगडसाक कुरात. बावार्थाचो गुड परगो बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रिथमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र शुभेच्छो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिभावन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा हिपोलितो आजी काकलूत कर, ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेसू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन सांव. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसोळीत मुखामोड पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई संगाती भाग्यवान सुसेतचो पोती भाग्यवान धर्म दुथा आनी सर्व काडी दुखां मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू संगाता त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमच्या सडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकवलेलें प्रार्थन सगळीं बरोबर धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा तुजें नांव गोविंद जावं, तुजें राज्य सांगता येवं, तुजी कशी सरकार सदा तुजी संसारांत जावं, आमचो दिसपटो राज्य सांगता दी आनी आमी आमचे दिसपटल्यान भोगशिता, तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका, पूण वायटान ती आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सोसकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेसू क्रिस्ताचे न्यांक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पात्रांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमयान जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पात्रांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी
आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान रासूर चलिताय सासनांच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सव्यासूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिली संसाराचे पाकण केले आमची कबलूत कर. देवाचे शिली संसाराचे पाकण केले आमची कबलूत कर. देवाचे शिली संसाराचे पाकण केले आमका शांती दे. ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती जेसूच्या जेवणांक आमकां पयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया जेजू मजा D16 पेज नंबर 55. Tu so rosto,
सासणीची विदाचो D25 पेज नंबर 61 क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताची गुडी म्हजें धारण कर क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका दादोस कर नाणय म्हाका उदकान कोलवायच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका घोट करात तूं बऱ्या जेसू चितान म्हाका आयक तुज्या गायनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोडून कदीच दिवं नाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे सोशी येवंक तूं म्हाका फोरमाय भोगता सांगाती तुका वाकांक्षा सगळ्यो विरावया प्रार्थुया प्रितीवंत बापा ह्या आमच्या संवसाराच्या पयणा वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें तर ह्या पवित्र जेवणांत तुवें पोसलोल्या आमच्या बाबा हिपोलिटाक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवीन आमेन आमी जे मागणें मेल्ल्याच्या घरा लागीं करता तें मागणें आमी आतां हांगासर करतले प्रितीच्या बाबा भयणीनो इपोलिटो आका आमचे मदलो देवान आपणाक जाय म्हूण आपणाशें आपोवन गेलो आमचे मदलो ताका काडलो म्हूण आमी दुखी जाल्या पूण तोच सर्गींचो बाप आमकां उलो करून म्हणटा कश्ट सोंसतल्यानो वजन भोगतल्यानो म्हजेशीं यात हांव तुमकां समाधान करतलो हांव तुमकां विसव दितलो तरी आमच्या दुखान ताची गोठाय आमकां मेळूंक हें दूख क्रिस्ती मनान आमी सोसूंक आनी त्याच बरोबर आमच्या बाबा खातीर आमी आतां बापाक प्रार्थुया सर्वीस पूर तुमचे सव्यासू प्रार्थुया सर्वेस पुरा काकृतीन आमची मागणी आयकून घे ही पॉलिटो तुज्या चाकराच्या ओतम्यांक ह्या संवसारांतलो भायर सरूंक तुवें फोर्मायलें ताका सर्गींच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भक्तांचो सांगाती ताका कर क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दुखी जाल्ले ताजे फामिलीक ल्हानशें मागणें म्हणून देवाची बुजवण फावो कर म्हूण आमी मागता प्रार्थुया काकुतीच्या बापा आनी सर्व बुजवण्यांच्या देवा तूं सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाच्या काळोखांतली आमकां जिविताच्या उजवाडांत पावयताय दुखान सुस्कारतल्या तुज्या चाकरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी कालतेपणी प्रार्थता सर्वेस्परा जातूं आमचो आसरो आनी बोड आनी ह्या दुखाच्या काळोखांनी विलापतावन तुज्या मुखामोळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार तुज्या पुतान आमच्या सोमयान आपूण मरोन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जिवन सावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून आमी ताचे सोरशीं धांवशीं कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतलीं सर्व दुखां पुसून वेतलीं थंय आमच्या बाबा कडेन आमकां एकवटाय क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी इगर्जेंतलें मागणें आतां ह्या बाबा पासत आमी करतले हांव मेल्ले कुडीक माती एकलावचो कायदो बावार्थ्यांचे चाली पोरमोणें पाळटना दोनिया देवाक विस्वासान प्रार्थुया ह्या आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड
सर्वेस्पोर भक्ताच्या वर्गांत पुनर्जन्मपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या सोम्यांत मेळोवं अशें मोरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गुवणेच्या खांदार सासनीक रायच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या दाराकिया सर्वेश्वराच्या दूतानो ताका मेलुकिया ओत्म्यांताच्या आमच्या बाबाचो आत्मो आमी तुज्या आदीन करता. जेजू थंय मेल्ल्या सगल्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगाता पुनर्जिवन तो जातलो म्हूण तीर बोरवाशान फाती येता. ह्या विनाशी जिवितान तुज्या चाकराक सोबार देणनी तुवें भरलोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ततायेन भक्ताच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी दुखादीन वाचता. सर्वेस्परा आमचें प्रार्थन तूं काकृतीन मानून घे. तुज्या चाकराक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत वचून आसांव तीं बावार्थाच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर अशें जेजू सोवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या बाबा बरोबर आमी सगळीं सदांकाळ जियेवं. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सासनाचो विसो सर्वेस्परा ताका लाबोय. शेवटाक आमी गीत घेवया सदाकाळ जिवी V14 पेज नंबर 259. जेसूचे विश्वास देवता ती सोगली सदाकाळ जिवी सदाकाळ बागी जेसूचे विश्वास देवता ती सोगली सदाकाळ जिवी सदाकाळ बागी तू सोपावेला तो जिवोच आसा तुजी भयण मेल्या ती जिवीच आसा जेसूच्या वांगडा बापाच्या गोपा जेसूच्या वांगडा बापाच्या गोपा जेसूचेर विश्वास देवता ती सोगली सदाकाळ जिवी सदाकाळ बागी जेसूचेर विश्वास देवता ती सोगली सदाकाळ जिवी सदाकाळ बागी संसाराक मेली मोरूंक ना देवा आमचो
चो दिवतो देवाच्या मोर्या सोर मुच्छा जीवी देवाच्या मोर्या सोर मुच्छा जीवी जेसुचेर विश्वास दिवता ती सोगली सोला का जीवी सोला काल भागी जेसुचेर विश्वास दिवता ती सोगली सोला का जीवी सोला काल भागी अरे बाबा ये ओपन कर रहे मोदे मोदे हाँ भाई उधर हैंकी रहेगा पार्टी क्रॉस कट हैंकी या तो क्रॉस कट बेस्ट कर Gracias.